एकूटन जाऊन बापा आम्ही जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जीव कत्रेकता पवित्र स्नानांत आमकां नवो जीव दिवून तुझी भुरगी कर आमकां पवित्र केलाय पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सासणी जिवीत आमकां जोडून दिलाय एकूटन जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जीव कत्रेकता. हे मिसाचें बलिदान फिरगस लोकांच्या इराद्या पासत आमी भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्यानो एक फिरगस कुटुंब जावन आमी एवकरिस्ताच्या मेसा बोवारी बलिदान भेटोवंक सांगता जमल्या. आयची देवस्तुती उक्त्या मनान दिल्ल्यांत वा सोदून गेल्ल्यांक जेजू दादोशी करता म्हणलो संदेश आमकां मेळटा. हर एक मनशाची वायुक्ती करणी देवाच्या मिसावान भोव गरजेची. आज युवा जणांचो आयतार जावन आमी आचरण करता. सगळ्या युवा जणांक जेजू लागीं हाडया. जेजूक आयकूंक ताका सोदून दादोशी जावंक ह्या वेदी भोंवती आमी आयल्या आसता उक्त्या मनान आनी नितळ काळजान ताचे समोर समकोवया आनी हे पवित्र बलिदान आमचे जिणेक दादोसकायेचें जावं म्हूण मागया. मिसाचें बलिदान पवते परी भेटोवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदाक देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हण आनी चिंतून तोंडान दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोमिया काकुट सोमिया काकुट क्रिस्ता काकुट क्रिस्ता काकुट सोमिया काकुट सोमिया काकुट महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपदवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुळट कर तूं बापाच्या
उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती, देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुझ्या साकरांक पाव, तुका उलो मारतेल्यांक सदां दुलोबायन वागय. तुवें आमकां रचल्याय आनी तून आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तुंच सांबाळ. वो उपकार आमकां कर म्हण मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया. तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया. दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया. येया फारीक करिनासता दाका सोरो आनी दूद विकतीं घेया. पोशण दिनांत त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करसितात? तुमकां दादोशी करिनांत त्या वस्तूंचेर तुमची जोड तुमी कित्याक होगडायतात? सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. आनी पक्वानां खावन तुमी दादोशी जातेल्यात. कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया. आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सस्नीक करार करतलो. देवाचें उतर हें. तुझे हात उसोन सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. तुझे हात उसोन सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. सुमी दयाळाणी सुस्निकायनाणी प्रीती मोगान बोरलो सुमेस्ता सिरिस्पो कितलो बरो. सगळे आपले रस्ते ते कणवळेन बोरलो. तुझे हात उसो सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. सुमेस रस्नाचे दळे तुजेर आसात आनी तूं सकता वेळा वेळा तांचो ग्रास दिताय. तुजे हात उसोन आमकां तूं दादोशी करताय. तुझे हात उसोन सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. सिरिस्पराच्यो वाटो सगळ्यो नीतिवोन, सर आपल्या करण्यांनी तो दया
उलो मारतल्या सोमेस्ता वय खऱ्या मनान उलो मारतल्यांक सरस्पर लागीं सासा तुझे हात पुसो सर्वेस पोरा आमकां तूं दादोशी करता तुझे हात पुसो सर्वेस पोरा आमकां तूं दादोशी करता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातान कोणूच आनी खंयचेंच आमकां वेगळीं करूंक शकना. सांग पावलून रोमाकारा बरयल्या पात्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळीं करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, कणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तत्वार, आपाय वा तालवार, जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं सैंबावर्त्यो शक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं पाताळ जावं, कोणीय जावं कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्यांतय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातान आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना. देवाचें उतर हें. Alleluia, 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 alleluia. उतर तुझे सोम्या दिवो मोजा मेटा प्रकाश पांको मोजा निस्पोर्त्या जीवनो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. स्नानीक जुवांच्या मरणाची खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू तांचो भायर सरलो आनी एके दोणीर बसून आपूण एके वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण लोकांक ती खबर मेळ्ळी आनी शहरांत पांय वाटेन जण हारी हारींनी पाट धरून गेले. अशें तो दोनी वयलो सकला देंवताना लोकांचो वडेक जमो थंय एकठांय जाल्लो. तांकां देखतच ताचें काळीज भिरमोतेन भरलें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. सांज जावन येताना ताचे शिस ताचे सर्चेन येवन म्हणाले, ही एक सोरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक तूं दान सोड. हळ्यांनी वचोन जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार मोलाक घेवन दीत. पूण जेजू तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. आमच्या लागीं हांगा कांयच ना. आसाज म्हळ्यार फकत 5 सुमडे आनी 2 मासल्यो म्हणाले ते ताचे लागीं. ते म्हाका हांगा हाड दिया म्हणालो जेजू तांकां. आनी लोकांक तणार बसून ताणें ताकीद दिली. उपरांत ते 5 सुमडे आनी 2 मासल्यो ताणें हातीन घेतल्यो. सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे म्हूण शिसांक दिले.
शिसांनी लोकांक वांटले. सोमेस्त जेवण दादोशी जाली. उरलेले कुडक्यांनी भारां दालीं तांणी भरून काडलीं. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5,000 जातीत. देवाचे उतर ये. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सद्या काळ असो 18वो आयतार आनी आयची देवस्तुती जेजू लागीं उक्त्या मोणान गेल्ली वा जेजू लागीं उक्त्या मोणान उदार काळजाण गेल्ली दादोशी जातात. एक ऑर्थोडॉक्स कॅथोलिक कुटुंब आनी ह्या कुटुंबांत एक भोव बरी संप्रदाय वा एक सवय आसली. जेवच्या पयलें कुटुंबाच्या एका सांद्यान पवित्र पुस्तकांतली देवाचें उतर वाचून मोठव्यान त्या उतरांचो नियाळ वा अणभव वांडचो. अशें 8 वर्सां प्रायेच्या जॉनीची सर्ती आयली आनी जॉनीन काडिल्लें वाचप जेजून 5,000 लोकांक वाडिल्लें तें घडीत आनी आपले आयच्या दिसा आमी आयकलें. जॉनी वाचता वाचतना मलगड्यातावन धरलें घरच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक एका रितीची कितें म्हणटा आमी विशेष रितीचें आकर्शण आसलें. आकर्शण कित्याक म्हळ्यार जॉनी कितें नियाळ दिवंक वेतलो. 5 सुंडे 2 मसल्यो जेजून 5,000 लोकांक वाडिल्ल्या ह्या गडिता मुखांतर कसलो मोठो संदेश वा अणभव दितलो म्हणून सगळ्यां आतुरायेन राखून रावली. जॉनी वाचप वाचून जाल्लेंच जाणवायाची उतरां उलयलो आनी ही जाणवायाची उतरां भावांनो भयणीनो हांवें मस्त शर्माव दिल्यात आनी हें वाचप मस्त पटी आयकलां. वाड्या जमते वेळार आमी नियाळ केला. पूण जॉनीन दिल्लो संदेश म्हाकाय एका रितीचे विशेष म्हण बगलें, जाणवायाची उतरां म्हण बगलीं. जॉनी कितें म्हणालो, 5 सुंडे आनी 2 मासल्यो जेजूच्या हाताक दिता पर्यंत त्यो तश्योच उरल्यो. जेजूच्या हातांत दिल्या उपरांत बरोवन ओमतालें. They remained the same until they reached the hands of Jesus. The moment they were in the hands of Jesus, they got multiplied. जॉन मेरी वियानी दियेसिरीच्या याजकांचो पात्रोन. तो फिरगेचे सोबिकार जावन आसतना आर्सांत एक सादो कृषीक रैत इगर्जेक येतालो. ताबेर्नाबुकला मुखार दिमी घालून आत जोडन मागतालो. कांय उतरां उलयनातलो. हर एक पावटी वो रैत येता ताबेर्नाकला मुखार दिमी घालून मागता आनी घरा वेता, पूण उतरां कितेंच उलयना. ना एक आमच्या बापा जॉन मेरी वियानीक वो खाले मागता गाय अशें म्हणून एक आतुराय बगली, क्युरियोसिटी देखून त्या रैता लागीं गेलो आनी विचारी लागलो खंय तूं हांगासर दिमी घालून खाले मागताय, कांय उतरां उलयनाय तूं. तो वळू तो रैत म्हणालो की हांव कांयच मागना. आय लूक एट हिम अँड ही लुक्स एट मी. हांव ताका पळयता आनी तो म्हाका पळयता. बाबांनो भयणीनो, हाची वाचपा आमकां कितें संदेश दितात. तुज्या लागीं कितें आसा तें कितलेंय ल्हान जावं, तुका देवान कितें दिलां तें कितलेंय ल्हान जावं, तें देवाच्या हातांत आमी समर्पितना
मल्टिप्लाय जाता, बरो न्हू ओमत जाता. Our God is a God of small things. आमचो देव ल्हान ल्हान संगतींनी विश्वासी जाल्ल्यांक, आमचो देव ल्हान ल्हान संगतींनी ताचे जरशीन गेल्ल्यांकी तो तिरस्कार करिना. हर एकल्याक तो आपयता. देखून आयचे पयल्या वाचप बाबांनो भयणीनो आमी आयकले. तुमी ताणेल्ल्यानो उदकाशी येया, म्हजेशी येया आनी तुमी जियेतेल्यात. कोणाक ताणें आपयलें? ताणेल्ल्यांक आनी उपरांत बुकेल्ल्यांक. कोण तो ताणेना, कोण तो बुकेना? ग्रेस्ती ताणेता, ग्रेस्ती बुकेता. दुबळोय ताणेता, दुबळोय बुकेता. म्हणजे सोमी आपयता हर एकल्याक. हो संदेश इसाया प्रवादी आमकां दिता. तो हर एकल्याक ताचे सरशेन आपयता. कित्याक जिवीत जोडूंक, सासणाचें जिवीत जोडूंक, निरंतरी वळतात असलें जिवीत जोडूंक. आनी हें जिवीत देवातय आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां तें फावो केलां ताच्या कुर्सा आनी मरणा मुखान. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलो म्हणटा, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळें करूंक शकत? कश्ट, दगदणी, अपाय, तलवार कितेंच आमकां देवाच्या मोगातान मेकळें करूंक वा वेगळें करूंक शकना. सैमा वट्ट्यो संती जावं, देवदूत जावं, कोणीय आमकां देवाच्या मोगातान वेगळें करूंक बिलकुल शकना म्हणटा सांत पावलो. आयच्या सुवार्थेक आमी येताना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तो लोक पळया हरी हरीनी आयलो. आयच्या सुवार्थेन म्हणटा तो पांय वाटेन तो आयलो. आनी पांय वाट हरी हरीणी येवचें म्हळ्यार तितलें सलिसायचें न्ही. पूण तांचे लागीं एक डिटर्मिनेशन, दृढ निर्धार आसलो. निर्धार कसलो? जेजूक मेळाजे, जेजू लागीं वसाजे, असलो एक निर्धार, असली एक कितें म्हणटात एक आशा तांकां भोगली. आमी जेजूक मेळाजे. देखून जेजूक मेळोंक येताना पांय वाट जावं, हरी हरीणी तांणी आयिल्ले जावं, कश्ट मेळों दी, तांणी ताचे विशयान गण्य केलें ना. कित्याक तांचो उद्देश आसलो जेजूक मेळचो. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणो, तो लोक शिदा कसलेंच लेकी नासतना जेजू सरशीन आयलो. जेजू तांकां सोडनिलो, मुखार गेल्लो. ते निराशी जावनात. जेजू देवच्या पयलें तो लोक वचोन थंयसर पावलो. कित्याक तांची आशा, तांची उमेद, तांची उर्बा इतली आसली की सोम्याक आमी मेळाजे, जेजूक आमी मेळाजे. भावांनो भयणीनो, येवकारिस्तांत सोमी आसा आनी तो खरोच सजीर आसा. ते साद्य रयतान थबेरनाकला मुखार दिमिगाल मागले मागणें अतिश्रेश्ठ. त्या भुरग्यान उसारली ती मोलादीक जणवय बरीत उतरां. सोम्याच्या हातांत आमी दिता पर्यंत कांयच बदलावण जायना. पूण जेन्ना आमी सोम्याच्या हातांत दिता बरो नुवंत जाता. कितलो अपुरबायचो संदेश. आमी कितलें आमचे कश्ट, आमची निराशा, आमकां पिडा शिडा दोसतना, बेजारा येताना आमी सोम्याच्या हातांत समर्पून दिला. थोडे फावटी आमकां सोम्याचो उडास येना. जायत्या संदर्भांनी देवान आमकां दिलें बरेंपण, तेय आमी कितलें सोम्याच्या हातांत ओपून दिलां. कित्याक आनीक चड बरेंपण आमकां मेळों दी म्हणल्या आशेन आमकां बरें जाताना सोम्याचो आमकां विसर पडटा. कश्ट येताना निमाणे घडी आमी सोम्या लागीं धांवून येता. अशें आमचे मदें जायनाय. जशें त्या लोकांक उर्बा आसली, कश्ट कितें अडचणी तांकां मेळ्ळी, ती लेकी नासतना जेजू सरशीन ते आयिल्ले. त्याच प्रमाणे भावांनो भयणीनो, आमच्या जिवितांत संतोश आसूं दी, दूख आसूं दी, सोलवणी आसूं दी, निराशा आसूं दी, अडचणी आसूं दी, सोम्या लागीं येवंक आमकां कितेंच अडकळ हाडिना जावं, कसली संगती आमकां अडकळ दिना जावं. भावांनो भयणीनो, एक भोव अपुरबायचें कावणांतलीं उतरां अशीं आसात. इंग्लिशांत आतां कोंकणी ती तुमकां सांगता. आय एम ओन्ली अ स्पार्क, मेक मी अ फायर. हांव फकत ती एक किटाळ, म्हाका जळटो उजो कर. आय एम ओन्ली अ स्ट्रिंग, मेक मी अ लायर. हांव फकत ती एक कितें म्हणटा आमी सरी. तुमी गिटार पळयल्या तातूंत सरिया, वायलीन पळयल्या सरिया. म्हाका
किन्नारी नाद दिशें कर. आय एम ओनली एन एंट हिल, मेक मी अ माउंटन. हांव फकत त्या मुयांनी बांदलेल्या रोळणी परी, धाकटुली रोळणो, म्हाका उबार पर्वता सारकें कर. आय एम ओनली अ ड्रॉप, मेक मी अ फाउंटन. हांव फकत एक उदका थेंबो, म्हाका शिवोर वा झर जायशें कर. आय एम ओनली अ फेदर, मेक मी अ विंग. हांव फकत एक पाक, म्हाका पाकोटो कर. सेंट थॉमस अक्वायनस म्हणटा, विदाउट गॉड आय कांट, विदाउट मी ही वोंट. ताचे विने म्हज्यान कितेंच करूंक साध्य ना, म्हजे विने तो कितेंच करिना. आसोमी आमकां ह्या 5,000 लोकांक जेवण दिल्ल्या गणिता मुखान कितें सांगता. आमी येवकारिस्तांत सोमी कोरोस अजीर आसा म्हूण पातयेवन ताचे सरशीन येवन आमचें कितें म्हणलें आसा तें ताका समर्पण करतना आमी दुबळ्या धाकट्यांक कश्टतेल्यांक विसरनाये. आसोमी आमकां असो संदेश दिता, कितें आमकां पेल्याक बरें करूंक अवकाश आसात संदर्भात कांय इल्लें आमी पेल्या तें वांटून घेतना आमी दादोशी जाता आनी वर्तें अजाप सोमी करूंक शकता. तर हे मीस भाव भयणीनो, आमच्या आत्मीक जिणेक फायद्याचें जावं, पेल्या तें उदार म्हूण दाखोवंक आनी सांगतस सोमया तें उक्त्या म्हणान येवंक. सोमयाचो आदार आमी मागतना युवा जाणां पसत प्रत्येक रितीन आमी मागया. युवा जाणांचो आयतार आमी संभ्रमता. आमच्या फिरगजेन जायते युवा जाण आसात, थोडे कामाच्या सोदण्यार आसात, थोडे शिकपार आसात. ह्या सर्व युवा जाणांक आज आमी उक्त्या मनान जेजूच्या पांयांतळी समर्पण दिवया, आमी भेटोवन दिवया. आयचे किर्तन म्हणटा, तुजे हात उसोवन सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. हे आमच्या सर युवा जाणांक आमी भेटोवन दितना सोमी तांकां दादोशी करून दी, संतोश भरीत करून दी. ह्या आधुनीक संवसाराच्या वडण्या तावणू सोमी तांकां राखोण सांबाळून व्हरून दी. बरो फुडार आमच्या युवा जाणांक दिवन दी आनी सांगता तांची आत्मीक जिणेंती सोमी तांच्या सांगता सदांच रावून तांकां फुडें व्हरून दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी प्रत्येक रितीन युवा जाणां पसत मागया. उबी रावया, आमचो बाबाडता आमी उसारया. सतमंतान देवाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यार गर्भेस मोल अंकवार मरियेतान जल्मलो, पावस ब्लद घालताना कस असले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार सोडलो, सरपदवेदा देवा बापाच्या उज्याक बसला, थंय दान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कतले पवेश सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षणे कुडीचे जिवन पण सासनाचे जिवेक आमीन. देव आमचो हर एकल्याचो मोग करता, आमकां तो राखता आनी सांबाळटा. आनी आज प्रत्येक रितीन किर्तनकारान सांगली ती उतरां सर्वेस्पोर ताचे हात उसोवन आमकां तो दादोशी करता. तर त्याच बाबाडतान आमी आमची सर प्रार्थना उबारया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यानी तुजेर पात येवन तांच्या ताब्यान आसच्या हिंडाची जतन बऱ्यान करूंक, तांकां भावार्थान सांबाळूंक आनी वागूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या अधिकाऱ्यांनी आपणाच्या लोकांची गरज समजून न्याय नितीन उक्त्या मनान तांची सेवा करूंक अशें बरो राष्ट्र बांदून हाडूंक तुजी मजत दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर्व क्रिस्तांव कुटुंबांनी तांच्या जिवितान तुका उलो मारूंक, तुजी खुशी समजूंक, तुका प्रथम स्थान दिवंक, तशें सदांच तुका लालेम जियोंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. वाडोवन येवच्या भुरग्यांनी तांचे थंय आसच्यो सर्व वायट वंदवण्यो हुमटून काण बऱ्याशे गुणांनी आनी भावार्थाच्या देण्यांनी वाडशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व युवा जणांक तुजे लागीं ओड, तांचे जिणेचो शेवट तांकां शिकय. आपणाचे युवा सकत तुजेर बांदून हाड, हेरांच्या गरजांक पावोवंक तांकां तुजो आशिर्वाद दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या वेदी भोंवती हजार जाल्ल्या ह्या तुज्या लोकांची काकूट कर. तुज्या उदारपणान आमकां दादोस कर. अशें हेरांतय आमी उदार जावंक
तांच्या गरजांक पावोवंक तुज्या पवित्र जेवणान आमकां बळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक, आमची कसकी ते सभा देवा सुमो दवरया. बहुदयाळा बापा, आमी तुजे लागीं दवरली ही मागणी आनी आमच्यो गरजो दयेन स्विकार कर. आमच्या गरजांक तूं पाव आनी आमकां दादोशी कर. बरी भलायकी दिवन आमकां तूं सांबाळ. आमचो वावर आमचें काम तूं सुफळ कर आनी आमकां तुज्या बेसावांनी भर. आमच्या घरांनी कुटुंबांत समाधान शांती दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वस्वांचे मुगाळ बाबा, कानीक जाऊन तुका दिता. मानून तूं घे दयाळ बाबा, घाल तूं तांचे तुझे बेसा. कितेंच ना आमचे ह्या संवसारात आसा जर कितें तुवेच दिले, भेटयता आमकां ह्या बलिदानाक. तुवे दिल्ल्या सगळ्या देण्या सोबे, सर्वस्वांचे मोगाळ बापा, कानीक जाऊन तुका दिता. मानून तूं घे दयाळ बापा, घाल तूं तांचे तुझे बेसा. जेजून भेटयलो खुर्सार आपणाक, आम्हा सर्वांच्या मोगा पासून. पेल्यातय आमी उदार जावच्या, आदार दी तुजी माया मोगा. सर्वस्वांचे मोगाळ बापा, कानीक जाऊन तुका दिता. मानून तूं घे दयाळ बापा, घाल तूं तांचे तुझे बेसा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नखे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां वपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुणा जिवानपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवी सासनाचे. आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची.
देखून आता सगळ्या देवदूतां आणि भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दरबारा सो सर्वेच पतू, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, पून सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय, पून सर्गी तुका जय जय. पून सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सरजीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तंते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काश्या पर्जा तूं जमयता साई. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारुतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भवरता सो गुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, आमचे सोडवणे पसो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणासो, तुज्या आनंद बरेतपणा जिवंतपणासो आनी सर्गार सडण्यासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पस्ताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत अंकवार मरियेच्या, भगेवंत झुजे तिच्या पतीच्या, तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या, भाग्यवंत पिटर क्लेवर आमच्या शारोतीच्या आनी सोमेज तुज्या भक्तां सांगता तुवें विसरून काडलेलें ज्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापाच्या आनी पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आनी मणियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे.
कणवळ्या बापा, संवसारांशी पडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे, थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं ताचे वदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंद आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें सो शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेबन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशनात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर फातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या आसा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर आमचें म्हाका पवना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू मोचा देवा, जेसू मोचा राया, जेसू मोचा जीवा, मोचा देवा, मोचा सर्वा. जेसू मोचा देवा, जेसू मोचा राया, जेसू मोचा जीवा, मोचा देवा, मोचा सर्वा. काय सर्व सोहा सोदून बरी भलायकी, तूच वैस म्हजो सोमिया. जेसू मोचा देवा, जेसू मोचा राया, जेसू मोचा जीवा, मोचा देवा,
आमचा सर्वा. आत्मिक खुमगाराचे विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान खरोच हाजीर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, हे घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू, तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन आनी घटायेन भरल्याय. सर्गीचे वाटेर सदांच सामका राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोणेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. ओसा प्रजाचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता, आता आनी सदां. पीक तरी आसा येतेच, वावराडी पोट तोडे. साक्षी करेस माग्या आमी धन्या लागी. दाच्या साक्षी करेस. ओसा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता, आता आनी सदां. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरे आशिर्वाद दिवा आमकां. मगेन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.